सृष्टीच्या रचणारा ये सर्वेस्परा जीवदातारा पदवेदारा शांती सागोरा तुका मी वंदिता तुका मी हर्षिता बलिदानी आज भेटता बलिदानी आज भेटता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मुच्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्यो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सदां संवकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळटकर, सोम्या काकुटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, क्रिस्ता काकुटकर, सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुटकर. प्रार्थुया. बाळूक जेजून वतल्या सर कुरप्या आशिर्वादां खातीर अर्गां मीस दिले आसा सिस्टर मारिया. आंतोन फर्नांडीसाच्या आत्म्यांक मीस दिले आसा एपिपन फर्नांडीस. ह्या इराद्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक इराद्या पासून ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. देवा आमच्या बापा, तूं भावार्थाचें जिवीत, खालत्याची वडवीक आनी बऱ्या मनशाचें साश्णीक सूख तुवें उदारपणान बासयलाय. त्या सुखाक आमी तानेन आसाव. तुज्या सुखा बरीत जिविताच्या भरतेन आमची तानेली काळजां दादूशी कर. ही आमची खालती विनंती दयाळयेन आयकून घे. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. देवाचें उतर वडात आनी विस्तारात गेले. आपले काम समतस बार्नाबस आनी साऊल जेरुसलेमांतावन फाटीं आयले. येत आसतना मार्क म्हूण आनीक नांव आशिल्ल्या जिवांक ते सांगाता घेवन आयले. अंतियोकाचे पवित्र सभेन थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले ते हे: बार्नाबस, निजेर म्हणजे काळो म्हणटात तो सिमाव, सिरेनगार लुसियो, हेरोद उपराय सवे ल्हान व्हड जाल्लो मानाहेन आनी साऊल. एक पावटी उपास धरून ते सोम्याचे आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें, बार्नाबसाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयल्या कामा पासत विंगड करा. उपरांत चडीत उपास आनी मागणें कर जाल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे परी पवित्र आत्म्यान पाटयल्ले बार्नाबस आनी साऊल सेलेयुसाक गेले आनी थंय तावन एक तारून धरून तांणी सिप्र द्वीपाची वाट धरली. सालामीस शहराक पावतस तांणी थंयच्या जुदेवांच्या सिनागोगांनी देवाचें उतर परगट केलें. देवाचें उतर.
देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देवा, सर्व राष्ट्रांत तुका वाखाणू, सर्व जनांगांत तुजी स्तुती करूं. देवा, सर्व राष्ट्रांत तुका वाखाणू, सर्व जनांगांत तुजी स्तुती करूं. ज्या तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं, तुज्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकूं. ह्या वरवीं आख्या संवसारार तुजी खुशी कळीत जावं. सर्व राष्ट्रांत तुजी सडवण वळखून घेवं. श्लोक. देवा, सर्व राष्ट्रांत तुका वाखाणू, सर्व जनांगांत तुजी स्तुती करूं. देवा, सर्व जनांगांत तुका वाखाणू, सर्व राष्ट्रांत तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवटकी न्याय निती प्रमाणे करताय. देसा भासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. श्लोक. देवा, सर्व राष्ट्रांत तुका वाखाणू, सर्व जनांगांत तुजी स्तुती करूं. सर्व परजा तुका वाखाणू सर्वेस्परा, परजा तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम पांयामुळां पडूं. श्लोक. देवा, सर्व राष्ट्रांत तुका वाखाणू, सर्व जनांगांत तुजी स्तुती करूं. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी, जो कोण म्हजो पाटलाव करता जिविताचो उजवाड मेळटलो. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका हे सोम्या. जेजू त्या वेळी व्हडल्या ताळ्यान म्हणलो, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो म्हाका सतमनचे प्रास म्हाका धाडल्याक सत म्हणटा. जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाटयल्याक देखता. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरच्यो ना. कोणीय म्हजीं उतरां आयकून ती पाळिना जायत जाल्यार हांव ताची नीत करिना. कारण संवसाराची नीत करूंक हांव येवंक ना, संवसार बचाव करूंक म्हूण हांव आयलां. म्हाका इन्कार करून म्हजें उतर मानून घेनातल्यांची नीत करतलो एकलो आसा. हांवें विचारलेलें उतरच निमाण्या दिसा ताची नीत करतलें. कित्याक म्हजे सक्ती हांव कांय उलयना. हांवें कितें सांगी जय आनी कितें उलय जय तें म्हाका धाडल्या बापानच म्हाका फर्मायलां. ताचें फर्माण म्हळ्यार साश्णीक जिवीत म्हूण हांव जाणा. देखून बापान म्हाका कितें उलोवंक सांगलां तें मात्र हांव उलयलां. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाक्यानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचें उतर आमकां दाखोवन आसा. आमचें मिसांव कितें जावन आसा, म्हजें आनी तुमचें मिसांव कितें जावन आसा. लोकांक जेजू क्रिस्ता थंय हाडचें, लोकांक जेजू क्रिस्त दिवचें, जेजू क्रिस्ताचो उजवाड व्हरचें आनी आमी संवसाराचो उजवाड जावचें. हें जावन आसा आमचें मिसांव, पवित्र सभेचें मिसांव. जेजू क्रिस्तान ही पवित्र सभा आपोस्तलांच्या बुन्यादेर बांदली आसा, घडली आसा. 2000 वर्सां संपलीं आसात. 2000ची चरित्रा ह्या पवित्र सभेक आसा. 2000ची ही संप्रदाय इगर्ज मातयेंत वाळून आसा. पूण इगर्ज मातयेंत एक भिरांकूळ परिस्थिती जावन आसा,
जेन्ना इगर्ज माता आसा तशें रावता, तटस्थ रावता, आमचें मिसांव आमी करिना, देवाचें उतर आमी परगट करिना, ही जावन आसा भिरांकूळ परिस्थिती. देवाक जावं अर्गां. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें आसा, देवाचें उतर वाडात आनी विस्तारात गेलें. पवित्र सभा वाडली आसा. पवित्र सभा अपोस्तल सगळ्या संवसारांनी ते वचून आसात. हें देवाचें उतर भलादीक रितीन परगट करून आसात. इगर्ज मातीन जायते कश्ट आसात, दगदवणी आसा, जायते स्कांदल जाल्ले आसात, पूण इगर्ज माता भलादीक जावन आसा, परजळीत जावन आसा. त्या खातीर आयचें पयलें वाचप आमी पळयलें आसा. अंत्योकाच्या पवित्र सभेन कितें घडलें आसा. मागणें करनासले, उपास करनासले, आनी हाचे नंतर कितें घडलें आसा. बार्नाबास आनी साऊल तारू घेवन दुसऱ्या गांवांत गेल्ले आसात आनी थंय देवाचें उतर परगट केल्लें आसा. हें मिसांव मोगाच्या भाव भयणू देवान म्हज्या आनी तुमच्या हातान घातलें आसा. आयची शुभ वर्तमान जुवांवची जावन आसा. 12वे अध्याय जेजूक जुवांव समाप्त करती आसा. 1 तावन 12 म्हणसर अध्याय जुवान विंगड केल्ले आसात. हे जावन आसा द बूक ऑफ सायन्स. खुणा, आश्चर्या ह्या हांतू आमी पळयता. जेजू क्रिस्तान इतली आश्चर्यां केल्यारी ते सतमूंक नात, सतमनले नात. जेजू क्रिस्त व्हडल्या तळ्यान सांगून आसा, जो कोण म्हाका सतमनता तो म्हाका धाडिल्ल्याक सतमनता, जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाठयलेल्याक देखता. आनी मुंदरून म्हणून आसा, हांव संवसाराक एक उजवाड कसो आयलो, देखून म्हाका सतमनतलो काळोखान तो उरचो ना. जेजू क्रिस्त ह्या जुदेव लोकांचे बेविस्वासीपण दाखोवन आसा. इतली वटी आश्चर्यां केल्यारी ते सतमन्नान. तांचें बेविस्वासीपण जेजू क्रिस्त दाखोवन आसा. हाचे की बेगीन एक पयलें वळ आमी वाजल्यार हांगा 44 सुरू जातात. 43 वळी वाजल्यार आमकां थंय कळटा हे लोक देवाचे साबासके प्रास मनशाचे साबासकायेक ते लबदून आसात. मनशाचे मान गौरवा खातीर ते लबदून आसात. मनशाच्या अभिप्रायेक ते लबदून आसात. त्या खातीर जेजू क्रिस्त तांकां खंडन करना आसा. आनी जेजू क्रिस्त सांगून आसा, हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयलो, देखून म्हाका सतमनतलो कोणूच काळोखांत उरचो ना. आमी बेगीन फाटीं गेल्यार थंय आमकां दिसता जुवांव सांगून आसा, उजवाड संवसाराक आयिल्लें खरें, पूण आपलीं कर्तुवां खोटीं जाल्ल्यान मनशान उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो. खोटेपण आदारतल्यांक उजवाड म्हळ्यार जायना. त्या देखून खोटो मनीस, वांकडे वाटेचो मनीस कितें करता. उजवाडा सरशीं आयल्यार कितें जाता ताची परिस्थिती. ताची खोटीं कर्तुवां दिसतात, ताची पातकां दिसतात. त्या खातीर ताका उजवाड म्हळ्यार जायना. ताका आसा तशें जिवंक जाय. ह्या पोरण्या ह्या सैमान ताका जिवंक जाय. त्या खातीर जेजू क्रिस्त हांकां खंडन करना आसा. मुंदरून जेजू क्रिस्त म्हणून आसा, कोणीय म्हजीं उतरां आयकून ती पाळिना जायत जाल्यार हांव ताची नीत करिना. कारण संवसाराची नीत करूंक हांव येवंक ना, संवसाराक बचाव करूंक म्हूण हांव आयलो आसा. ह्या जुदेव लोकांनी कितें म्हणलें आसा, आमी देवाचीं भुरगीं. अब्राहम तुमचो बाप म्हूण हांव जाणा, पूण तुमी देवाचें उतर तुमचे भितर तुमी घेवंक सोडिनात. तुमचे भितर हें देवाचें उतर तुमी रिगूंक सोडिनात. देखून तुमी म्हाका मारूंक सोदतात. देखून तुमी म्हाका मारूंक सोदतात. म्हजीं उतरां तुमचे थंय नात. म्हज्या उतराक तुमचे थंय कसलोच
संबंध ना ह्या परी तुम्ही जियेतात. जेजू क्रिस्त हे खंडन करनासा. मुंदरून जेजू क्रिस्त हांव आयला संसार बचाव करच्या खातीर नीत करच्याक न्हय. मोगासनू हो वेळ जावन आसा देवान आमकां दिल्लो, जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्लो काकुळतीचो वेळ. काकुळत दया दाखोवन आसा. जर तुका जिवीत बदलूंक जाय आतां बदली. ह्यो जावन आसा आईन वेळ, आयचो दीस देवान तुका फावो केल्लो आसा. तुका उजवाडान रावूंक जाय जेजू सर्तीचे पातकी जिणी बदल. मेल्या उपरांत तुका अवकाश ना आनी थंय दया ना. नीत जातलें आनी जेजू क्रिस्त सांगून आसा कशें तें नीत जातली. म्हजें उतरच तुका नीत करतली. कशें तूं चल्लो आसा म्हज्या उतरा मुखार अशें तुजी नीत जातली. त्या देखून बाप आनी हांव जावन आसा एक. ह्या दिसांनी आमी हीच हो संबंदा विशयांत आयकून आसात. जें कितें बापान म्हाका सांगलां तेंच हांव उलयतां. तर मोगाच्या भावा भयणू, आयच्या दिसाक हें देवाचें उतर आमकां दिल्लें आसा. म्हजें विणें तुमी कांयच करूंक शकनात. जेजू क्रिस्ता थंय आमी रावूंक आसा आनी अशें आमी यथेश्ट फळ दिवंक शकतलीं. हांव तर मोगाच्या भावा भयणू हें उतर आमचें थंय पुर्ती करून दी म्हूण ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. आमेन. कानीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपोवन दिता त्यो तुका. भक्तीपोनाचो गुर्तो बापा, स्वीकार तूं कर ये बापा. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्वीकार करून लाभय देणे सर्गिता. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्वीकार करून लाभय देणे सर्गिता. गे बापा काणिको, गे बापा काणिको. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपोवन दिता त्यो तुका. भक्तीपोनाचो गुर्तो बापा, स्वीकार तूं कर ये बापा. स्वीकार तूं कर ये बापा. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देवसैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणयेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वैश्यमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार
निरंतरी गायता तुझे मुखार. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पोन आमी परगटता. तुझ्या येण्याक आमी आत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराच्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळती धरा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आंतोनीची काकुळत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण वेलोय. जसो पवित्राना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माई सांगाती, भाग्यवन जुजे बोनीस कळपती, भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी, तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमेन. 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 आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे खुशी सरगार जाता तशे संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतलें आमकां
तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससनां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं चियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. तुम्ही उजवाड या संसाराचो दोंगरा ताळवेर उबो आसचो. उजवाड संसाराचो लेपोन ना रावचो मनशा जिणयेक खूब दिवचो. तुम्ही उजवाड या संसाराचो पालवून गेल्या म्हज्या जिणयेन परत उजवाड पाकय. अंधकाराच्या म्हज्या जिणयेन दिवो तुजो पेटय. वाटवण वेसो दिवो म्हाका कर. सत्राय सांगचो दिवो म्हाका कर. तुम्ही उजवाड या संसाराचो. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, सर्गीच्या देणयांनी तुवें आमकां बरलाय. आमच्या आदली पातकी चालीक फाट करून तुवें आमकां दिल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया आलेलुया. देवाचे वडुपकार. आलेलुया आलेलुया. जेनियेच्या सरदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय. ताचे संगी आसतना कसली सुबगण म्हाका ना. सोम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात. ताच्या हातांत आसतना कसली फिरांत म्हाका ना.